from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkudim and Dhargal. Contact Big Tycoon. तेन्ना हांवें म्हटलें तुमकां कितें करपा जाय तें म्हटलें की आमकां असो फावंडेशनाचें करपा जाय आनी तेजी स्टॅच्यू जी आसा पितलाची ती MLA दिता हांवें म्हटलें की इमिडिएटली ते तुमकां कितें जाय करता तो आज ते दीस आसा की ओपनिंग करपाची ते बरे भशेन जाले आनी हांगाच्या जुवारी नगरचे जे लोक आसा आनी फूल आख्खे गोवांचे जे पिछडा वर्ग म्हणटा ते लोक आज म्हाका दिसता की खूब बरं हॅपी जातले की असो दीस तांकां येतले की बरे बरे डेव्हलप जातले आनी लोक तांकां सपोर्ट आसा आमी म्हणटा की सगळे लेवलान सगळे फुडें सरपा जाय सगळे लोक शेड्यूल कास्ट कितें आसा आमचे पिछडे वर्गाचे कितें म्हणून आमी सांगता तेचे बद्दल आज कोणाक प्रॉब्लेम जावंक ना मिन्स गव्हर्मेंट सर्वंट जावं दी या खंयची लेवलार प्रॉब्लेम कांयच जावना बिकॉज ऑफ द आंबेडकर आनी आंबेडकर देव म्हणून सांगूच एक्चुली देवाकून सुबेज तो नासल्यार आजची हे सिच्युएशन वचची आनी हेंचे फुडें म्हाजी हें म्हणूंक सोदता कॉस्ट वायज आसून उपकारना कॉस्ट वायज आसल्यारूच आमकां प्रॉब्लेम जाता आमचे हितून कॉस्ट वायज काडून उडोवंक जाय सेकंड थिंग आमची गोंयान आंबेडकर भवन ना म्हाजी एक म्हणणें आसा आमची गव्हर्मेंटा कडेन एक आंबेडकर भवन जावंक जाय म्हणून आनी स्पेशली हांव रिक्वेस्ट करता आमचे अँटनी बाब हेचे बद्दल तेणे प्रोसिजन घेवंक जाय आनी फुडें सरूंक जाय म्हणून आमी जवाहरनगर आसा आनी जवाहरनगर आयज आमचो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचो स्टॅच्यू जो आसा तो आमी आयज ऑपरेशन केल्लो आसा हेजेन पयलो बाबासाहेब आंबेडकराचो स्टॅच्यू आशिल्लो पूण कांय कारणाका लागून चड वर्सां जालीं आनी ताचे थोडे कुडके वचपाक लागले जेन्ना आमची ती कमिटी आसा आमची गांवचे भुरगे आसा तांचे कमिटीन म्हाका एक रिक्वेस्ट केलो आमकां ब्युटिफिकेशन करपाक जाय तशेंच म्हाका लागलो ग्रासाचो एक स्टॅच्यू जाय तेन्ना हांवें ताका एक वर्सा पयलीं हांवें ताका सांगलें परत म्हाकाय दिसलें हो आमचो जो बाबासाहेब आंबेडकर आसा तो चड आसा ताका लागून हांवें ग्रासाचो घाल्या आनी ताका एक वर्सा पयलीं सांगून आयज ताका हांवें गोंयचें उतर आहलें तें पुरें केलां आनी जाता ती भाशेन म्हजे लागीं जाता ती भाशेन हांवें ताका तो ग्रासाचो स्टॅच्यू आसा तो हांवें आमकां खबर आसा बाबासाहेब आंबेडकर म्हणल्यार एक व्हडलो इंडियेचो म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युशनल जे रायट जे कितें ताणें बरयले तेन्ना ताणें आमच्या समाजा पासून बारीक समाजा पासून ताणें तो वावर केलो ताका लागून म्हाका दिसता ऑल इंडिया लेवलाचेर ताका मानतात आनी हे बारीक लोकांक जावं SC ST OBC बारीक लोकांक फुडें काडपाक जावं आमचे रिजर्वेशन दिवपा खातीर हो वावुरलो जेन्ना आयज आमी कितें तर रिजर्वेशनाक एड्युकेशन वो बाकीचे जे जॉबाक कितें आमकां हें मेळटा जॉब मेळटा जाल्यार रिजर्वेशनाक मेळोन हे आमचे जायते भाव जे ल्हानचे गरिबांतले गरीब जे आमचे जायते वोट लेवलाचेर पावलेले आसा